पर कळंगुटे एक घडणूक घडली आनी शॉकिंग घडणूक घडली की 3 चलयो ज्यो मायनर आशिल्ल्यो तांचेर 2 जाणांनी रेप केलो आनी तांकां रेप करता आसतना तांणी हॉटेलान वचून कळंगुटे गेस्ट हावजान रूम बूक करून तांचेर रेप जालो. त्या चलयांची एज आसा पळय ती 11, 13 आनी 15. आतां हो पुराय एपिसोड पुराय रेप आमी वाचोवपाक शकता आशिल्ले. हो रेप जावचोच नाशिल्लो. हो रेप जावच्या पयलीं आडोवपाक जाताले आनी आतां जो ट्रॉमा ह्या चलयांक जाला तो आडोवपाक जातालो, पुणून आमी तें करूंक शकूना. हांव वाऱ्यावयल्यो गजाली उलयना. हांव तुमचे कडेन उलयता आसतना 2 लॅटरांचो संदर्भ दिता. चायल्ड वेलफेअर कमिटी म्हणून कमिटी आसता जी ह्या सगळ्या गजालींच्या आनी गोंयची जी भुरगीं आसा तांचे विशयी जी मॉनिटर करपा खातीर आनी पुराय कायद्या वरवीं जी घडयल्ली कमिटी आसता ती चायल्ड वेलफेअर कमिटी. आतां चायल्ड वेलफेअर कमिटी नॉर्थ गोवान 2 लॅटरां बरयल्ली. चायल्ड वेलफेअर कमिटीची जी चॅरमॅन आसा एस्तर तोरेस आनी तांचे जे वांगडी आसा तांणी 2 लॅटरां बरयल्लीं. आनी आतां न्ही 2022 एक लॅटर बरयल्लें कळंगूट पुलीस स्टेशनाक आनी तातूंत तांणी सांगिल्लें एक गेस्ट हावज आसा जेचें नांव तांणी आलेक्स गेस्ट हावज म्हणून सांगिल्लें. त्या गेस्ट हावजान वेस्ट बेंगालच्यान पळून आयिल्लीं 2 जाण भुरगीं, एक चलो आनी एक चली 1-2 दीस न्ही जाल्यार पुराय 12 दीस रावलीं. नंतर बोवाळ जालो. पुलीस केस जाल्या उपरांत तांकां जेन्ना रेस्क्यू केली आनी ती गोंयान मेन थंयच्यान रेस्क्यू केली तेन्ना कळ्ळें की ह्या गेस्ट हावजान तांचें वेरिफिकेशन करून घेवन आशिल्लें. ती मायनर आशिल्ली आनी मायनर आसुनूय तांकां 12 दीस तांणी रूम दिल्लो. ताजे उपरांत खास एक लॅटर बरयल्लें ह्या चायल्ड वेलफेअर कमिटीन आनी DGPक सांगिल्लें की तुमी पुलीस स्टेशनाक सांगा की प्रत्येक हॉटेलाक तुवें इन्स्ट्रक्शन दिवचें की मायनर भुरग्यांक तुमी एंट्री दिता आसतना एक तरी तांचे बरोबर तांचे पेरंट्स आसपाक जाय किंवा गार्डियन आसपाक जाय किंवा कितें तरी अशें आसपाक जाका लागून तांकां थंय रूम दिवचें. ऑन देर ओन तुमी रूम दिवचें न्ही, तांचें वेरिफिकेशन करचें, डॉक्युमेंट वेरीफाय करचें. पूण तें लॅटर कोणेंच आयकुना. परत ते सेम कमिटीन फाटल्या फेब्रुवारी 2025 आनी एक लॅटर बरयलें कारण आनी एक घडणूक जाली जातूंत गुजरातच्यान पळून आयिल्लीं 3 जाण तांकां कळंगुटे बेवेन्स गेस्ट हावज हांगा मेळ्ळी. कळंगुटे बागा एरियेन बेवेन्स गेस्ट हावज आसा. ह्या कमिटीन परत बरयलें आनी हांव एक्चुअली कॉंग्रेच्युलेट करता ह्या कमिटीक की तांणी खंयचो विशय आसा तो फक्त आमी बाबा सरकारी समिती आमी सोडून दिवया म्हणून ना जाल्यार लॅटर बरोवन परत याद केली आनी हे फावटी तांणी ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक बरयलें की तुमी तरी सांगा बाबा ह्या गेस्ट हावजांक की कोणाकूय दिता आसतना रूम तांचे एक म्हळ्यार एज वेरिफिकेशन करची, ID पळोवची आनी तेजे शिवाय तांकां दिवचें न्ही. पूण तें कांय जावना. पूण तें जावना तरी पुणून ह्या कमिटीन आपलें काम सोडूना. ह्याच म्हयन्याक तांणी परत आनी एक लॅटर बरयल्लें जें हायकोर्टाक गेल्लें. तांणी तातूंत बरयल्लें की कितलीं सांगलें आनी कितलीं लॅटरां बरयलीं तरी पूण आमचें कोण आयकना तेन्ना एटलिस्ट कोर्टान तरी डायरेक्शन दिवचें की असल्या भुरग्यांक हॉटेलान परमिशनां रावपाक परमिशनां दिवची न्हय. चायल्ड वेलफेअर कमिटीन आपलें काम चोख बजयलें पूण बाकीच्यो ज्यो एजन्सीज आसात ते फेल जाले आनी ताका लागून कितें घडलें तें पळयात तुमी. 7 आनी 8 जुनाक 3 चलयांचेर बलात्कार जालो आनी चलयो म्हणजे कितें 11 वर्सांची, 13 वर्सांची आनी 15 वर्सांची भितर एक तर भयणी आसा आनी 2 जाणांक अरेस्ट केले. ताणें हांगच्यान तांकां व्हरून कळंगुटे हॉटेल बूक करून ते गेस्ट हावजान रावून तांकां म्हणजे पळय ते 7 आनी 8 तारखे मदीं बलात्कार जालो आनी आमकां सोर्स मेळ्ळे सोर्सिसांनी म्हायती दिल्या ते प्रमाणे तांचेर रिपिटेड बलात्कार जालो. जो मेरेन केस जावना आनी तांकां भायर काडूना थंय म्हणसर ती त्या गेस्ट हावजान आशिल्ली. आनी ताजे उपरांत बोवाळ जालो सो नॅचरली हॉटेलाच्या ओनराक अरेस्ट केला आनी मॅनेजराक अरेस्ट केला, हॉटेलाक सील केला. हाची जबाबदार कोण? हाचो जबाबदार आमी त्या लोकांक धरचे पडटले जांकां डिस्पायट रायटींग लेटर्स तांणी एक्शन घेवन आनी खास करून पुलीस डिपार्टमेंटाक. फक्त कळंगुटेचेच न्ही बाकीचे पुलीस स्टेशनांनी जे लायटली घेवपाचें जें काम चल्लां तांणी तें करचें न्हय. हो जो पुराय बलात्कार प्रकरण आसा जाका लागून पुराय देशभर बोवाळ जालो
तो आमी एवॉयड करपाक शकताले. सादीशी गजाल आसा, तुमी तुमचे रूम आसा, तुमी दिवप ना दिवप हे तुमचो रायट आसा. तुमी अदरवायज सुद्दां कोणी गेलो जाल्यार विचारता बाबा आयडी प्रूफ दी, आधार कार्ड दी म्हणून, जाल्यार ह्या ल्हान भुरग्यांक तुमी खंयच्या बेसिसचेर रूम दिले. आतां ह्या सगळ्या प्रकरणांत आयडियली असो टोन आसता की सरकाराक ब्लेम करप, सरकाराक ब्लेम करप. हे सरकाराक ब्लेम करप न्ही, जाल्यार एका डिपार्टमेंटाकूच ब्लेम करचें पडटलें आनी कांय अधिकाऱ्यांक ब्लेम करचें पडटलें. आनी खास करून DGPक सांगता की तुमकां जर लेटर आयिल्लें त्या टायमाचेर आनी तेन्नाचे DGP वेगळे आशिल्ले, तांणी जर हे एक्शन घेतिल्ली जाल्यार घडये हें जावचें नाशिल्लें. सो हो आमी एडिटर्स स्पीक हाजे खातीर हाडटा की ही घडणूक वाचोवपाक जाताली हें तुमकां कळचें म्हणून. आनी सेकंडली आमी चायल्ड वेलफेअर कमिटी नॉर्थ गोवाचे कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा की तांणी हो विशय पयलीं पासून दांबून दवरलो. आतां तरी हे सगळें जाल्या उपरांत तरी पुलीस स्टेशनांनी फुडलो बलात्कार जावपा पासून वाटोवपाचें पडटलें. तांणी सांगचें पडटलें गेस्ट हावजवाल्यांक की बाबा इनफ इज इनफ, आतां तरी मातशे कायदे पाळा. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.